पळय ते आमकांय कॉपी केल्या एक लेटर. म्हाका इतलें सांग तुका व्हिडिओन दिला लेटर. ना व्हिडिओन तशी आमकां घेवं नाका म्हणून. पार्सेकरान जी लेटर केला पळय तांकां तो सांगता म्हणून तूं आयकता. येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. आयची सणसणीत खबर म्हटल्यार आयज प्लस काटा मोल्या बागान पार्सेकर फूड हेजे इन्स्पेक्शन आसले आनी जो पार्सेकर फूड जे ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करपाक दिवंक ना. तेंच्यांनी कंडिशन घातले जे कंप्लेनर आसा तिंकां भितर वयपाक मेळचें ना. जी ऑथॉरिटी आसा तिंकां भितर सोडटा अशें सुद्दां म्हटलें. तर आमच्या फाटल्यान तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा अरावंड 18 ते 20 पर्यंत पुलीस आसा हांगा प्रोटेक्शना खातीर. पण पार्सेकर जो ओनर आसा तो म्हणटा आपूण कंप्लेनराक भितर सोडचो ना. आतां हे प्रकरण जें आसा गोंयान एक मोठें जाल्लेलें आसा. पार्सेकर फूड जे आसा हेज्या भितर कसली प्रकरणां चलता हो एक मोठो कॉन्ट्रोवर्सी जाल्लेली आसा. तर पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर. डिपार्टमेंटाचे जे कोण आसा तांकां सगळ्यांक हांव घेवपाक म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. लोकलाक हांव घेना. लोकलाक जर तुमी घेतला तुमी व्हिडिओल्यान आनी डायरेक्टर आयल्यान तुमी बरोवन हाडा हांव घेता. जाल्यार तुमी बरोवन द्या रिस्पॉन्सिबिलिटी घेया जाल्यार हांव हें करता. तूं सांगता पळय तें कळ्ळें. आतां कितें जालां पळय आतां तूं जर आमकां जर गव्हर्मेंट ड्युटीर आसून जर सायड इन्स्पेक्शन करपाक दिना हांव गव्हर्मेंटाक तुमकां सगळें दिता. कंप्लेनन जाय पडटा न्ही तें तें दाखोवपाक मात तूं बरोवन हाड कशें आसा तें. कंप्लेनन कितें आसता कंप्लेन केलें म्हणटा तेंच्यांनी दाखोवंक जाय बाबा हें सत्य ना अशें बाय लॉ हें आमचें हितून तशें सांगलां एडवोकेटान तशें कांयच ना. तूं बरोवन हाड थंयच्यान व्हिडिओल्यान हांव दिता. तूं अलाउड करे म्हणून हांव तुमकां पडटली. करा तुमी. हांव सगळ्यांक तुमकां तुमी सगळ्या हाचेर हें केल्लें आसा. पुलीस आसा हें आसा. हांवें तुमकां घेवपाक कांय हें करना. पूण लोकांक हांव घेना. अजिबात घेवपा ना. तुमी तें कांय हें करनाका. तें कितलें हें करा. पार्सेकर फक्त दोगूच जाण आसा मरे ते. फक्त बरोवन हाड. हांवें तुका सांगलें न्ही हांव घेवपाचो ना. तूं बरोवन हाड तेंचे कडल्यान लेटर प्रॉपर. आतां तुका जर हाडलें तूं कायतान जाल्यार तूं म्हाका डायरेक्ट करतलो न्ही. तूं कायतान सांग न्ही हें कर न्ही तूं. हांवें तुका ना म्हणना. तूं कायद्याल्यान व्हिडिओल्यान डायरेक्टरल्यान हाड करुया हें करूं. हांव ना म्हणना. तू कायदेन आसा न्ही. तूं सांगू नाका तशें बायक सांगता. हांव आयकता तुगेलें. पण कशें आसा रिटर्न तुमी हाड. हांव ना म्हणीत ना. कायद्यान हांव कितें म्हणटा तू कायदेन आसा जाल्यार भिता कित्याक. हांव भिवपाची गरज ना. हांव कितें कंप्लेंट घेवं कितें दाखोव हांव. लोकल ते कोण सांगतले. डिपार्टमेंटान येवनी कोणूय हाडून डिपार्टमेंटान चॅक करून साहेब तुमची एक्शन कितें फुडें. तुजी एक्शन कितें फुडें. ते फायर तुका तुज्या हेणी सांगला तुज्या सुपेरियरान सांगलें तुका अलाउड करपा जाय म्हणून. तुजी एक्शन कर. पुलीस कोण आसा मेन केसा गव्हर्मेंट ऑफिसर